भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 21 verse 6 या सकाळच्या वेळार देवाचे उतर म्हणटा की आमकां तूं ताचे सदां काल तुजो आशिर्वाद घालताय. तूं सदां काल ताचेर तुजो आशिर्वाद घालताय. तुज्या सान्निध्यानान ताका संतोष भरीत करताय. आज सदां काल आमकां आशिर्वादीत करचो जेजू आमच्या सांगात आसा. कित्याक सगळी रात ताणें आमकां आशिर्वादीत केलां. त्या खातीर हे सकाळचो वेळ आमी पळोवंक फावल्या आनी ताका अर्घा दिवंक आमी योग्य जाल्या. ताणें आमकां राखलां. ताणें आमकां सांबाळ्ळां. तो आमचो मोकर आसा. तो आमचो आदार जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज अपूर्वाचे उतार म्हणटा की परतून पळय Psalm 21 verse 6 तूं ताचे सदां काल तुजो आशिर्वाद घालताय. तुज्या सान्निध्यानान ताका संतोष भरीत करताय. वर्स 4 म्हणटा की ताणें तुजे लागीं जिवीत मागलें तुवें तें ताका दिलाय. ताणें तुजे लागीं जिवीत मागलें तुवें तें ताका दिलाय. आज आमी जिवीत मागया. ह्या सकाळच्या तो जेजू आमकां जिवीत दिवंक तयार आसा. आज मागया आमी सोम्या म्हाका जिवीत जाय. म्हाका तुज्या सांगाता जियोंक जाय. आयचो एक दीस तुज्या सांगता बऱ्या रितीन म्हाका जियोंक जाय. तुज्या थंय जियेतना खुशालकाय समाधान संतोषपण आज म्हाका तुज्या थंय जियोंक जाय. गायनान मागया म्हज्या मोगाच्या न्हू त्या सुम्या सांगता. कित्याक म्हळ्यार त्या सुम्या सांगता रावया. ताकाच आमी अर्घा दिवया. ताकाच आमी वाकणया. ताकाच आमी दिनवासया. ताचे ते रावचे वर्ते भाग आमचे जावन आसा. आमचे उण्यापण अस्कत काय ताच्या मुखार समर्पया. आमचे सगळे अडपड ताच्या मुखार उबारया. आयचो दीस आमी ताच्या सांगाता खस करू. सांगाता म्हणया एका सूत्रान सुमिया वगळाची एका सूत्रान संसार तुम्ही रस्ताय सुमिया तुका आमी अर्घ
येता तांतूंतल्यान तुवें आमकां चड आनी चड मोग केलो. हर एक सकाळी तो राती तो सकाळी हर एक घडी तो आमच्या संगात आसा. आमकां राखोवन आसाय, आमकां सांबाळून आसाय, आमचो मोग करून आसाय. कोणेय सांगल्यार तूं आमकां सांगचें तसलो न्हय. हर एक कश्टांत तूं आमकां उपकारला आसाय, आमचेर आशिर्वाद दिल्लो आसाय, आमकां बेसांवानी व्हरून आसाय. तुज्या वर्त्या मोगाक आमी अर्घा दिता सुम्या. तुज्या वर्त्या मोगाक आमी तुका स्तुती करता सुम्या. तुज्या वर्त्या मोगाक आमी तुका निर्मासता सुम्या. तुज्या वर्त्या मोगाक आमी तुका वंदिता सुम्या. अर्घा तुका जेजू. सत्या मनशा जिविता आगाणी मोलादीक वज्रा मोतिया एका सुत्रान सोम्या संसार तुवें रचलो एकाच उजवासान मनशाची त्या सकाळच्या वेळा ताणें आमचो मोग केला. तो आमकां राखून आसा. ह्या वेळा ताणें केल्ल्या अचापाची 2 टेस्टमनी आयकवया. त्या जेजूक सकाळीच्या वेळा अर्घा दिवया. कित्याक हर एक दीस आमचे जिवीत जावन एक अचापाचे ताच्या थंय रावल्या वेळार, ताच्या मोगांत रावल्या वेळार, त्या उतराचेर भरोसो दवरल्या वेळार हर एक दीस आमचे जिवीत जावन अचापाचे. कित्याक हर एका दिसा तो आमकां बसयता आनी तो आमकां दिवन आसा. हे टेस्टमनी आयकवया. ते जेजूक आमी अर्घा दिवया. Praise the Lord, Alleluia. हांव जेनिफर डिकोस्टा कारवारच्यान म्हज्या सासपाय जुआंव डिकोस्टाची आनी म्हज्या धुवेची टेस्टमनी दिवंक सोदता. मे म्हयन्यांत म्हज्या सासपायची डायबिटीज 445 आनी प्रेशर खूब हाय जावन तो सगळोच भिवन कांपतालो. तेन्ना आमी ब्रदर प्रकाशाक मागणें करूंक सांगलें. तेणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड किर्तन 121 आनी विजडम 16:12 परत परत वाचूं लायले. आमी ते सदांच विश्वासान वाचून ताची डायबिटीज आनी प्रेशर एकदम नॉर्मल जाली. तशेंच म्हज्या धूव मिलानियाची हांव टेस्टमनी दिता. लास्ट वीक ताका सडन ताप आनी थंडी जावन ते खूब शीक जाले. आमी तेन्ना ब्रदराक मॅसेज केली ताचे पासत मागणें करूंक. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सिराक 38:9 आनी साम 121:7 रिपीट करूं लायले. आमी ते वाचले आनी मागले आनी म्हजी धूव रोकडीच बरी जाली. हांव काळजांत हांव धन्या देवाक अर्घा दिता आमच्या पासत विचित्रां केल्ल्या पासत आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमचे पासत मागल्या पासत देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विचणार बेसांवां तांच्या बऱ्या कामा खातीर मागता. Praise the Lord. My name is Marisa and I am from Mangalore. I would like to give a testimony about my knee pain. I was suffering from severe right knee pain from the past 3 months. Due to this, I was unable to bend my knee, neither climb the stairs nor squat down on the floor. I had been to the doctor and he had referred me for an MRI. The MRI reports had stated that there was fluid collected in my right knee joint due to a minor injury, and also there was swelling above my right knee. The doctor had recommended me to go for a physiotherapy for a month, and if it did not subside, I would have to undergo a surgery. In spite of going for physiotherapy, my knee pain had not reduced. I had messaged Brother Prakash and he had given me a verse from the Bible and had asked me to repeat it continuously, which I did. Me and my family used to attend the intercessory prayer every day. During the intercessory prayer, Brother Prakash had prayed for those who had knee joint pain and other ailments as well. I claimed that healing with faith on me, and now my knee pain has vanished. I can bend my knee, climb the stairs, and even squat down on the floor without any difficulty. I thank and praise the Lord for the miracle He has done in my life. I would like to thank Brother Prakash and his team for praying for me.
May God bless them abundantly for all their hard work and their time they're devoting to this ministry to save each and every soul. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. 5 बासोणी या वेळार आमी सांगाता मेळोन म्हणया डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 1 वर्स 30 सर्वेस्पोर तुमचो देव तुमच्या मुखल्यान वता जसे तो तुमच्या दोळ्या मुखार इजिप्तांत तुमच्या पक्षान झुजलो तसे तो आताय तुमच्या पक्षान झुजतलो. साम चॅप्टर 91 वर्स 11 तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्या आपल्या दूताक आज्ञा दिल्या. साम चॅप्टर 119 वर्स 133 तुवें बसलेल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांभाळ वाईट म्हजे जैत वरिना जावं. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 16 वर्स 31 ताणी म्हळे सोम्या जेजूचेर बावर दवर तवळ तूं बचाव जातलोय तुझे घराणे बचाव जातले. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27 पूण त्याच वेळी जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांवचो भिये नाकात. आनी आपुरबाईची 2 टेस्टिमनी आसा आयकवया. कित्याक म्हळ्यार कशे जेजू आमच्या जिवितान काम करता. जायते फुडें आमी म्हणटा दे कितले मागले मागले म्हाका दिवंकच ना जावं आमी मागले मेळोंक ना. जेजून आमकां दुसऱ्या सुवातेन जायती बेसांवां देंवयला जायते आशिर्वादीत केला. आज म्हणजे तोच जेजू ह्या सकाळच्या वेळार आमकां जण एकल्यांक हात लावून आशिर्वादीत करूं आमच्या सांगाता तो आसा. टेस्टिमनी आयकूया ते जेजूक अर्घा दिवया. I'm Angelica from Mangalore and I would like to share my testimony. My maid, who has been working in a house for a long time, suddenly was not feeling well and had allergic to the tablets which the doctor had prescribed for her. Due to this, her legs were swollen and she could not walk. As soon as I got to know this, I messaged Brother Prakash and he gave me the word of God, 1 Peter chapter 3 verse 12. For the eyes are on the righteous and his ears are open to their prayer. I started repeating the word of God continuously and started praying for her. Soon, the very next day, she was cured. I thank Almighty God for blessing and curing her. I also thank Brother Prakash and his team for praying for her. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Alleluia. प्रेज द लॉर्ड. हांव सुनीला कतारतान उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हज्या 18 वर्सांच्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. हांव ब्रदर प्रकाशाचे व्हिडियो करेस्मांतान घेवन सदां एक पळोवन घेवन आसा. हांवें ऑगस्ट म्हयन्यांत पॅप्समियर टेस्ट एका प्रायवेट आस्पत्रेंत केल्लें आनी ताचे रिजल्ट एबनॉर्मल आयले. हें आयकून आमकां मस्त शॉक जालो. आमी ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केली आनी ताणें एक्सोडस 14:14 आमकां रिपीट करूंक सांगलें. हे आमी रिपीट करून घेवन आसल्या. 2 दिसां उपरांत हांगाच्या गव्हर्मेंट आस्पत्र्यांत हांवें म्हजी टेस्ट रिपीट केली आनी ताजे रिजल्ट नॉर्मल आयले. देवान हें दवरल्या जाप म्हज्या वयर केल्ल्याक हांव देवाक अर्घा दितां. दुसरें, म्हज्या पुताक 3 म्हयन्या आदीं गळ्या कडेन लिम्फ नोड्स फील जातले. हांवें जेरेमाया 17:14 रिपीट करूं सुरू केलें आनी 1 दिसा भितर ते गूण जाले. पूण 2 हप्त्या आदीं परतून ताका गळ्या कडेन आनी एक लिम्फ नोड फील जावंक सुरू जालो आनी तातूंत ताका दूख आसली. आमी ताका दोतोरा कडेन व्हेलें आनी दोतोरान एंटीबायोटीक दिलें. पूण आमी 24/7 कंटिन्युअस इंटरसेसरी प्रेयर ग्रुपाक मॅसेज घालून आमी मागून आसल्या. आतां तो बरो जाला. देवान असली सबार जापा आमच्या जिवितान केलांत. ह्या खातीर हांव म्हज्या धन्य देवाक अर्घा दितां. ब्रदर प्रकाश, तुमकां, तुमच्या टिमाक आनी 24/7 इंटरसेसरी प्रेयर ग्रुप मेंबर्सांक हांव थँक्यू म्हणटां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 22 ह्या सकाळीच्या मोठो नियाळ आमी करया. कित्याक म्हळ्यार आज देवाचे उतर म्हाका आनी तुका आज चलोवंक शिकयता. देवाचे उतर वाट दाखयता आमकां. देवाचे उतर आमकां भरोसो दिता. देवाचे उतर आमकां बावरतान जिवंक आज धैर्य घटाय दिता. देवाचे उतर परच्या सुवातेतावन आमकां उखलन परतून नीट चलोवंक आमकां आदार दिता. आज पळया आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 20 मोठो नियाळ ह्या सकाळीच्या वेळार आमी करया. लानांतल्या लानांतावन 1000 उत्पन्न जातली. 1000 उत्पन्न जातली. पळय, लानांतल्या लानांतावन
1000 उत्पन्न जाताले मुखार. निमाण्यांतल्या निमाण्यात हांव निमाण्यांतल्या निमाण्यात हांव ना एक बळिश्ट राष्ट्र उपसातले. बळिश्ट राष्ट्र उपसातले. निमाण्यांतल्या निमाण्यात हांव ना एक बळिश्ट राष्ट्र उपसातले. हांव तुमकां केदारी एका बॉम्बेची एक टेस्टमनी सांगून आसा. 2 जाणां भुरगे ते आनी अपुरबाय गरीबान जियेल्ली. तांकां शिकोवंक जायते कश्ट आसले. एका ल्हानशा झोपड्यांत ते रावून आसली. आज अमेरिका भायल्या युरोपांत बऱ्या रितीन वावूकन आसात. देवान तांकां जायते सुख संपत्ती दिला म्हण. म्हज्या मोगाचें न्हू तांतू एकल्या पुताक आज बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम आसा. मात्र न्ही ताच्या अंडर कितलीं जाणां कामाक आसा. कितलीं जाणां कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा ल्हानांतल्या ल्हानांत हांव 1000 ताणें चिंतूंक ना की म्हूण म्हाका दिसता. तांच्या जिवितांत ताणें चिंतूं ना की हे एक सोपान. म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांत 1000 मागीर परतून म्हणटा की निमाण्यांतल्या निमाण्यात हांव एक बळिश्ट राष्ट्र उपजायतलो. निमाण्यांतल्या निमाण्यात हांव एक बळिश्ट राष्ट्र उपजायतले. बळिश्ट राष्ट्र उपजातले. आमी तुमकां चिंतला जावं कांयच नाही म्हण. जावं आनी आमी खंय वेचे कितें करचें जावं हरी सलवणी आमच्या जिवितांत केदाळारी आसा म्हण आमी चिंतला जावं आज हांव तशें चिंतिनाकात. हर एका वेळार आमचें जिवीत हे उदरगतीचें आसाच. हर एका वेळार देव आमकां वाट दाखयता. हर एका वेळार तो देव आमकां उखलून धरता. आमी ताचेर भरोसो दवरया. ताच्या वाटेन चलया. ताच्या थंय एक जावन रावया. म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना म्हाका एक्सिडेंट जाल्लें त्याच वर्सा दुसऱ्या वर्सा पोट्टा गेल्लो. त्या एका पयल्या आराधनांत हांवें चिंतलें की देव म्हाका रेस करता. कांयच नासलें म्हजें जिवीत टोटली गेलेंच म्हूण चिंतलें. हांवें चिंतलें की लायफांत आनी वयरच येना. एक तो एक्सिडेंट म्हजो पांयाचे प्रॉब्लेम आसा आनी खंय म्हज्या जिवितांत वयर येवंक जाता साध्य जाता की कोण आसा म्हज्या पक्षाक कोण आसा म्हज्या आदाराक त्या जेजूचेर हांवें दिश्ट घालें. पयल्या आराधनांत हांवें येवकरिस्तां थंय जेजूक पळयलें. आजय त्या जेजू थंय हांव एक जावन आसा. कित्याक तो दीस म्हजो 16 वर्सां प्रायेचेर येवकरिस्तांतल्या जेजूक अनुभव केलो दीस म्हज्या मोगाचें न्हू. येवकरिस्तां जेजू थंय एक जावन रावलो दीस म्हज्या मोगाचें न्हू. आज देवाचें ल्हानांतल्या ल्हानांतून एक बळिश्ट निमाण्यांतल्या निमाण्यांतून एक बळिश्ट राष्ट्र उपजायता. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 2 पळया. केदाळा अब्राहमाक देव म्हणटा. अब्राहमाक देव कितें म्हणटा हें पळया. अब्राहमाक देव कितें भासायता हें पळया. भासायल्ल्या प्रमाणे अब्राहमाच्या जिवितांत देवान केलें. पळया हांव तुजे तावन एक व्हड पर्ज उपजायतलो. तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो. आशीर्वादीत करतलो. देव हर एका वेळार मनशा कुळाचेर हर एकल्याचेर आशीर्वाद करतलो देव जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर देवाचे प्रॉमिस भासोवणी आशीर्वादा देवाचे वर्ते देणे जावन आसा. आशीर्वादा उदरगते पावचे सलवणी न्ही. त्या खातीर सलवणी आयल्या जावं आमच्या जिवितांत त्या जेजूचेर आमी नदर लावूंक जाय. ताचे थंय आमी जियोंक जाय. म्हज्या म्हाका जेन्ना ताचे थंय जियेता एक 15 दिसां पयलेचे टेस्टमनीच हांव तुमच्या मुखार दवरता. कित्याक नांव सांगिनाका म्हण थोडी जाणां शेअर सांग ब्रदर तूं मागण्यान म्हणली टेस्टमनी एक हांव दवरता तुमच्या मुखार. दुबय वचचें म्हूण कितले दिसांत हांव ट्राय करनासलो. एक व्यक्ती म्हज्या मोगाचें न्हू लास्ट म्हणून लागलो जिवितांत सलवणी ब्रदर म्हज्यान आनी जायना. हांवें हांगाच रावची म्हाका दुसरी वाटच ना. हांवें 4 फावटी ट्राय केले 4 फावटी फेल म्हज्यान जावंक ना. एकच म्हणलें आमी कित्याक म्हणल्यार मागया कित्याक आमच्या सलवणेंत जेजू आमकां जैत लाभोवन दिता. जावं असो सलवालय कांगाल जालें निराश जालें जायना म्हूण चिंतलाय. पळय ते जेजूचे दिश्ट घाल. हर एका दिसा येवकरिस्तां एक जावन त्या दिसता तो सदां मिसाक गेलो. येवकरिस्तां ताणें ताचो अनुभव तो सांगा लागलो. हांव जेन्ना कुंभारगांक वता आसतना म्हणलो जेजू तूं म्हज्या काळजांत येवन आसाय म्हाका वाट दाखय सोम्या. हांव सलवाला म्हाका वाट दाखय. तो म्हणा लागलो ताच्या जिविताचो अनुभव ब्रदर हांव कंटिन्यू मिसाक गेलो. ह्या दिसांनी 1 हप्त्या भितर जेजून म्हाका वाटूक तेका दिली. मात्र न्ही म्हाका विसा मेळ्ळी. ब्रदर हांव
दुबई भायर सरलो म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू लगी मागल्या एका व्यक्तीकी जेजून खाली येतान धाडूंक ना पळया भावाचो भावार्थ तो म्हणा लागलो की भावार्थान म्हणालो जेजू हांव चलवाला म्हज्यान जायना जेजू म्हाका वाट दाखय हांगा पळय अब्राहमाक देव म्हणटा परतून वाचचे आमी हांव तुजे थावन एक व्हड वर्स उपसायतलो तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आज चलवणी तुजे थावन पयस वतली त्या देवाची आशीर्वादा दिसान दीस आमी अनुभव करया त्या देवाची आशीर्वाद हर एक दिसा आमी अनुभव करया कित्याक तो आशीर्वादीत करूंक तयार आसा हर एक दिसा तो आमचेर आशीर्वादा लाभोवन आसा परतून म्हणटा जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 12 पळया इसाकान त्या प्रदेशांत जेन्ना अब्राहमाक म्हणटा की हांव तुका आशीर्वाद घालतलो आनी एक व्हड पर्जा तुजे थावन उपजायतलो आतां इसाका खंयची प्रॉमिस आसा पळया इसाकान त्या प्रदेशांत बी वंपले त्या प्रदेशांत बी वंपले आणि त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणे लुवले आशीर्वाद बेसामा म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमकां जाय आशीर्वाद आमची भुरगीं आज आशीर्वादीत जायची आमचे कुटुंब आज आशीर्वादीत जायचे हांवें काल सांगलें परतून आज म्हणटा कित्याक म्हळ्यार आमी हर एक कोणा आशीर्वादीत जायचे न्हय की कोणाकी अन्याय करणं कोणाकी वायट करणं तांचे तोंड गाळी शिराप आमी अनुभव करचे न्ही आमी हेरांक एक आशीर्वादीत जावया आमची भुरगीं आशीर्वादीत जाताली आज हांव पेल्यांक आशीर्वादीत जाल्लो वयस जाल्यार खंडीत जावन म्हजे कुटुंब एक आशीर्वादीत जातले आज म्हज्या मोगाचे न्हू हांव म्हज्या पेल्या थंय एक आशीर्वादीत जावन आसा की न्हय की हांव केदाळारी तांचे थंय वायट करन आसा वायट अनुभव करन आसा की आज एक घडी बरी आमी चिंत्या आमी आमच्या कंपनीत जावं फ्रो कामां थंय जावं फ्रो घरांत जावं फ्रो वाड्यान जावं फ्रो फिर कुटुंबांत जावं फ्रो आज एक आशीर्वादीत जाल्लो या आशीर्वादीत जाल्ली हांव जावंक जाय म्हजी भुरगीं आशीर्वादीत जाल्ली जावंक जाय खंडीत म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आज एक निर्धार करया जाता तितल्या प्रयत्न करया तो जेजू आमच्या सांगात आसा तो आमकां वाट दाखयता आमी पेल्यांक एक आशीर्वादीत जाल्ली जावया आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी मागया वेळा सुम्या म्हाका आशीर्वादीत कर तुज्या बेसांवांनी म्हाका भर तुज्या ध्यानान म्हाका भर म्हणून काय ना दवर म्हणया वेळा कित्याक एकच पुत्रान संवसार रचलो आज मी जिवीत हांव तुज्या मुखार उबारता तुज्या भाग्यवंतांनी अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर सुम्या सगळ्या उण्यापण आसतात आमचे तन पयस कम्या दिसान दीस म्हाका आशीर्वादीत कर हांव एक म्हज्या भावाक आशीर्वादीत जाल्लो जावं म्हज्या भयणीक म्हज्या बायलेक म्हज्या गांवाक म्हज्या शेजाराक म्हज्या सगळ्या कुटुंबांत आशीर्वादीत जाल्लो व्यक्ती जावं म्हाका आज आदार दी बळ दी कृपा दी सुम्या जेजू सगळ्या आमच्या उण्यापण पयस कर जेजू आमची अडकळ्यो पयस कर जेजू आयचो दीस म्हजो आशीर्वादांनी भर जेजू बेसांवांनी भर म्हज्या जेजू हर एका वाटेचे तुजी कृपा अनुभव करूंक म्हज्या कश्टाच्या वेळा म्हज्या दुखाच्या वेळा म्हज्या अस्कतकाच्या वेळा म्हज्या असमाधानाच्या वेळा तुजी बेसांवां अनुभव करूंक आज म्हाका सकत आनी बळ लाभय जेजू तुजी कृत्या अगणित तुजी उतरां संत्या मनशा जिविता मोलादीक वस्त्रां मोतयां प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर मोठवे अनाउन्समेंटीक हांव तुमच्या मुखार दवरता आयताराक आमची तेर्स संडे म्हणचे आमचे सगळे तेर्स आमचे मुग्ध जातात सोमारा दिसा विशेष रितीन मागणें आसा सगळ्या पिडेवंताक सगळ्या गरजा खातीर आमी मागताले त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर न्हू एक जाता जाल्यार कोणाकी तांक आसल्यार एक ल्हानसो मोठो उपास करे काही सकाळचे ब्रेकफास्ट सोडचो ना सकाळी ब्रेकफास्ट करून देन परत जेवण सोडचें कोणा बरो उपास करूंक जाता बऱ्या रितीन उपास करया आनी मागया आमी जण एकल्यांच्या गरजा खातीर आनी आमच्या सगळ्या समस्ये खातीर त्या येवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं सांगात मागया त्या खातीर सोमारा देन परत कोणूच चुकाय नाकात मंगळार तावन दुसरी मांडावळ आमची सुरू जातली दुसरे मांडावळ त्या खातीर तुमकां आयतारा आनी सोमारा हांव अनाउन्स करतलो मंगळार तावन दुसरी मांडावळ 3 तावन 4 1 वर आमकां जाय ते ह्या जाग आमकां हर एक ह्या जाग आदार दिवन आसा ह्या जागा खातीर मागया तांच्या बऱ्या भलायके खातीर तांच्या मिसांव कामां खातीर मागा ह्या दिसांनी ही गरजो आमी सुरवात जालात
जाल्यार थोडो वेळ ती शुभवर्ताच्या कामान दिवन आसात. तांच्या मिसांव बऱ्या रिती जावच्या खातीर मात्र न्हय हर एक वेळ तोच जेजू तांकां राखून दी सांबाळून दी म्हणून मागया आमी.